आमच्या बाबा स्वर्गां वेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं तुमचेय सगळें आसूं. भयणीनो आनी भावनो, आयज आमी सोनवार मानता कित्याक सोनवारा दिसा आमी सायबीण मायचो उगडास करता आनी सायबीण माय आमची माय जावन आमचे पासत ती सदांच मागता आमकां राखता आनी सांबाळटा. तर ह्या वेळार सगळीं आमची इंतेसां मनांत हाडया आनी ह्या मिसाचें जे खेरीत इंतेसां आसा तें मनांत धरून ह्या मिसान वांटो घेतना देवाक कारगां दिवन ताचे बोगसणे मागया. हांव पातकी सोरपो दिता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सुद्दां सांग वार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकले बागून हो आशिर्वाद घेवया. सोरपो दिता देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यवंत नित्य आंकवार मारयेचे आनी विणवणेन येजणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणांचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. मिकेयास प्रवाद्याच्या पुस्तका वयलें वाचप. जी कोण खोटेपणान चिंतात आनी आपले बागेर पडोवन वायट येवजितात तांचे कोटा. फाटीं फुटना फुडें ती ते करूंक लागतात कित्याक अशें करूंक तांच्या हातांत आसा. शेतां भाटाची आशा दवरतात आनी ती चोरतात. तशेंच गोरां बोलान व्हरतात. गोराक आनी दोनयाक बरोबर आपणाच्या आदीन करतात. मनशाक आपल्या ताब्यांत करतात आनी ताजें आसलें नासलें खावन व्हरतात. म्हणटच सर्वेस्पोर अशें सांगता, आतां असले जातीचेर हांव येवजितां ते वायटांतली तुमची मान तुमच्यान सुटोवंक जावचें ना. तकली वयर काडून तुमच्यान चलोवंक जावचें ना. इतलो वायट हो काळ जातलो. त्या दिसा तुमकां केंडूंक गीत रोचतलीं, विलापाचें गीत गावन म्हणटलीं, आमचें सगलें कान घेतलेलें म्हूण म्हजे परजेचो वांटो मापून दुसऱ्यांक दिलो आनी तांकां तो परतून दिवंक कोण ना. आमचे शेतां भाटां लूट मारतल्यांक दिल्यान देखून सर्वेस्पराचे सोबेन एक वांटो तुमकां मापूंक दिवंक कोण एकलो आसचो ना. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार.
ह्या उतराक आमचो जबाब जातलो गरिबांक विसरू नाका देवा. म्हणया गरिबांक विसरू नाका देवा. कित्याक म्हूण सर्वेस्परा इतलो पयस रावताय? आकाताच्या वेळार कित्याक म्हूण लिपताय? नोश्ट्याचे गरिबांक गिरासता. दुसऱ्यांनी येवजिल्ले नादबुद्धीक तो सांपडटा. जबाब गरिबांक विसरू नाका देवा. आपणाक जाय आसलें तशेंच जाता अशें चिंतून नश्टो मनीस बोडाय दाखयता. आपस्वार्थी मनीस सर्वेस्पराची करता निंदा आनी बेपरवा. ताचो राग थंय वयर चलत. म्हाका तो खंयचो कास लायतलो? देव आनीक खंय रे? असलीच चिंतना गोळटात ताच्या मनान. जबाब गरिबांक विसरू नाका देवा. लोबाद्यो आनी जुल्म इतल्यानूच ताजें तोंड बोल्लां. ताजे जिबे पोंदां पिडापीट आनी कुसरेपण. लोव्या मदें दोड्याक रावता. लिपचोऱ्यां तो नेण्ट्यांक जिवेशी मारता. निराद्री खंयच्यान आपल्या चपक्यान पडटलो ते दोळ्यांक तेल लावन तो पळोवनूच आसा. जबाब गरिबांक विसरू नाका देवा. पूण खरेंच कश्ट आनी दुखां तुवें देखल्याय. तूं तीं पळयताय आनी तुज्या हातान घेतल्याय. निराद्री आपलो जीव तुज्या हातान सोडटा. अनाथ भुरग्यांचो आदारी तूंच एकलो. जबाब गरिबांक विसरू नाका देवा. उद्गार सर्वेस्पराक जय जय. देव बाप आसलो जेजू सवें कुर्सार. आपले वेगेन पोतून घेवच्याक संवसार. मनशाक आपले वेगेन हाडून आतां दोयेन ताणें आमचे आदीन केलां. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. माथेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. फारिजेव थंयचे भायर सरले आनी जेजूचो घात कसो घेवचो ते विशीं गुडमेळ करूंक लागले. पूण जेजू तें समजून थंयचो कडसरलो. जायतीं जाणां ताचे फाटल्यान गेलीं आनी तांकां सगल्यांक ताणें बरीं केलीं. पूण आपणाक परगट करिनाकात म्हूण ताणें तांकां हुकूम घालो. इजायास प्रवाद्यान अशें सांगलोलें तें खरें जालें. हो आसा सेवक म्हजो, हांवें विंचून काडलोलो, म्हजे अपुरबायेचो. ताचेर पूर्ण संतोश म्हजो. खरो बावार्थ सर्व राष्ट्रांक परगट करूंक हांव ताका म्हज्या आत्म्यान भरतलों. वाद विवाद तो करचो ना, बोब मारून आरडूचो ना. ताचो ताळो रस्त्याचेर कोणाक आयकूंक येवचो ना. स्वताक जैत मेळो पर्यंत फुटलोली भेट मोडचो ना. आजून दवरती दर्शी तो कदींच पालोवचो ना. ताच्या नांवार राष्ट्रांचो आसा सगलो भरवाचो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. भयणीनो आनी भावनो, देवान आमकां सगलें दिलेलें आसा आनी सगलें दीत आसा. आमी खूब फावटी समजता की आमच्या फुस्तार हें सगलें घडटा म्हणून. वय घडटा. कित्याक जेन्ना देवान आमकां कला दिलेली आसा आनी ताणें आमकां देणी दिलेली आसा, खूब फावटी कितें जाता ती आमी आमचे वस्तूंकी वापरूंक लागता. तेन्ना आमी देवा सारकी जियेना. आमी दुसऱ्यांक फुसलायता, फसयता आनी तांचें काण घेता. गरिबांची दया करिना, परवाच करिना. तांकां मरो न्ही म्हणून अशें आमी तांकां सांडटा.
पयले वाचपान हें आमकां दाखयलेलें आसा. पूण जेजू तसो करिना. आमी पळयलां आतां पर्यंत मातेवाच्या शुभवर्तमानान तो तांकां आपलें उतर परगटीत आसलेलो आनी सगल्यो कोरण्यो करून दाखयल्ल्यो आसा. तो तांकां सगळें शिकयतालो. वेपाऱ्यांनी खरो, पूण तांकां जांकां ती कृपा मेळटाली तांकां तें सगळें समजतालें आनी ताचे भाशेन तें जावंक लागतालें. आनी अशें कोत्ता आसतना ताका जे कोण फुडारी आसात, धर्मीक फुडारी, ते ताका नाकारतात. तो जाणो आसलेलो हें आनी तो तांचे सरशिल्लो कोडसरलो आनी खूब लोक ताचे फाटल्यान आयले, कित्याक तांचो खरो ताचेर भावार्थ आसलेलो. आनी ह्या कारणाक लागून तो तांकां सगल्यांक बरें करी, तांकां तांच्या वायटांतलो तो तांकां सुटका दितालो, देंवचार काडटालो, तांचे दोळे बरे कोत्तालो. हे भाशेन तांकां सगलें बरेपण तो दाखयतालो. जे कोण निराशे आसा तांकां उर्बेवंत कोत्तालो. जे कोण सारके लाचार जाल्लेले आसा तांकां तो घोटाय दितालो. हे भाशेन ताणें सगलें केल्लें आसा. आनी आमकां मातेव सांगता, इसायास प्रवाद्यान जें ताचे विशयी सांगलेलें तें खरें जाल्लेलें आसा. ताचे सगळें ते शांती पावलेलें आसा. मुठोत म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयचें वाचपा आमकां जें सांगतात तें आमच्यान कशें पाळूंक जाता. पयले सुवातेर आमी जाणो जावया की देवान आमकां ह्या संवसारांत हाडल्या. दुसरें म्हणजे देव आमकां देणी दिता ती आपुणूच वापरतलो, पूण आमी दुसरें म्हणजे ताका दिवंक जाय ती सगळी देणी, मागीर तो ती वापरता. आनी जशे भशेन आमी तांचो वापर करूंक जाय, सर्गींच्या राज स्थापन करूंक जाय, ते भशेन तो आमकां तें सगळें आमच्या उतरांनी कोन्यांनी घडोवन हाडटा. आनी अशें जालें म्हणटच सगळ्या जाणांक बरें दिसूंक लागता, सर्गींचें राज खरेंच आयलां म्हणून. जशे भशेन जेजू सवें घडलें तेच भाशेन जेजू आमचें सवें जो जियेता ताचें सवें तेंच घडटलें, पूण आमकांय ती नाकातली. पूण तेन्ना कितें करूंक जाय, निराशी जावंक फावना. जेजूक एकवटोन ताची घोटाय आमी घेवंक जाय. आनी ती कशी घेतली हांव? सदांच रातची 5 मिनट न्हिदच्या आदीं ताका एकवटोन न्हिदोंक या. सगळे हे जे अणभव आसा तितले ताचेर दवरया आनी शांत न्हिदया. रातभर तो आमचें सगळें वावरून सकाळीं उठलीं की ना 4, 5, 6, 7 वरां जाल्लीं आसा, आमी ताचे सगळें इतलो वेळ जाल्लो आसा. पूण सकाळीं उठलीं की ना ताका एकवटोन रावत तर आख्खो दीस मागीर सोंपेपणी आमी सारतल्या आनी खरेपणी ताच्या मोगांत आमी अदीकून अदीक जियेतल्या. उतरांनी कोन्यांनी चालीन आमी न्हय, पूण जेजू आमचें सगळें वावुरतलो आनी आमकां इतलो आनंद हाडटलो. हें सगळें घडच्याक एकूच मिनट आमच्या हात अशें उंटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येता. पांयांची बोटां आसा थिंचोत्तान तकले मेरेन, कुडींत, मनांत आनी ओतम्यांत सगलो हो जागो आमचो भितरलो जेजून बरोवन आयिल्लो आसा. सगळें आमी जेजूचेर दवरया. सुस्कार भायर सोडटना ताच्या नांवान तें सगळें भायर काडया. जेजू जेजू जेजू. सुस्कार काबात जायसो जेजू म्हणीत रावया. हे परी सगळें भितर आहा तितलें भायर सोदतलें आनी ताचेर दवरलें की ना तो ताचेर आशिर्वाद घालून आमकां आपल्या बरेपणान तो भरूंक लागतलो. हे परी अदीकान अदीक आमी ताचें सवें एकवटोन जियेतल्या, रातभर हे परी सारतल्या आनी दिसभरूय आमकां ती घोटाय मेळटली. आमचे पासत आमी मागलेलें आसा, आमी जेजूक एकवटोन आसा, तर आमी जेजूक एकवटोन सगळ्यां पासत संवसाराच्या लोकांक आमच्या भावा भयणी पासत मागया. सोर पोदितारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवळायन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक
आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आतां भेटोवणेच्या वेळार आमचें सगळें जिवीत जेजूक आमी भेटोवया. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपू दितात देवा बापाक मानतात तसलीं जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सुबेच्या आदवाक सुबेस्पोर मानून घेव. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, मुनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार माये थावन जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनच्या सोयंबा वरवीं आमकां आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्वकाली आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरोन सोंसलें आनी मोरणाचें जैत व्हरून पुनर्जीवणपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायतांव. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भल्ला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नवीन येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी साशणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दोन मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखार मोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आनी क्वार मारी देवाची माये सांगाती तुजे पती भाग्योन झुजे भाग्योन दौरून दूत आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदीदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आमकां मागणें शिकयलां तो ते आमचे सोवे म्हणटा कित्याक तो आमकां एकवटून आसा. आमी ताचे विरेत केन्नाच जेवंक जायना, पूण सगळीं आमची इंतेसां मनांत धरया आनी एकामेका पासत आमी ह्या वेळार मागया. जेजू सोबे, आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय, चोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक पडले आनी ह्या वेळार आमकां हांगसर राजीर आसलेल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचें सोवें आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाची शेळये, संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेळये, संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेळये, संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवंक हें मागणें म्हणून ताका स्विकारया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणीन तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन.
Jesu moja deva aure dagil jagduga yo moja Jesu soglet moje gali saiba गेदोनिया मुझी सत्या मुझी खुशी मुझे गिन्यान मुझे काळीज सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजे खुशे पोरमणे तांचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन मागुया कोणवाळे बापा भाग्यो तांकवार मारयेक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश भरीत काळजान आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. भयणीनो आनी भावनो देवाचें सगळें बरेंपण तुमकां फावो जायत आसूं कित्याक ताणें दर दिसा तुमकां बरेंपण केलेलें आसा पूण तें उदीक आनी उदीक वाडोनी आनी तुमचें जिवीत उदीक आनी उदीक जेजूके कोटोन जितलीं तुमी जियेत येल्यात तितलें ताचें सगळें बरेंपण दुसऱ्यांक अणभवूंक मेळटलें हांव सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा जे हांगसर वावुरतात हे मीस तुमच्या फुडें हाडच्याक आनी आतां आमी सगळीं जाणां देवाचो आशिर्वाद घेवया सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सवे आनी आसूं. सोर पोदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे देवाचे व्हड व्हड उपकार